देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगल्यांक तुमकां माया मोगाचो येवकार. मोगाळ इश्टानू, आयच्या शुभवर्तमानांत जेजू एका भेऱ्याक बरो करता. जेजूची ही करणी आमकां देवान येवच्या त्या भागी दिसाचो उगडास हाडटा. ह्या दिसा मोने उलयतले आनी भेरे आयकतले आनी देवाची स्तुती गायतले. देव आयज लेगून आपले पेकोवणेचे मिसाव करून आसा. कशें? तुज्या आनी म्हज्या आसण्या वरवीं आमी देवाचे हात कशे हेरांक देवाची पेकोवणी दिवंक जाय. देवाचे दैवीक येवजणेक आमी भागेली जावंक देव आमकां सदांच उलो मारता. जेजूचे शीस्त कशे देवाच्या ह्या मिसावांत वांटेली जावया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मांडून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आळाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बराबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळसर खुशाल राव, भरवशान राव.